आता खबरो विस्तारान। हालींच महाराष्ट्रात जाल्ल्या वेंचणुकेत पक्षांतर करून भाजपात गेल्ले खुबशे आमदार पडल्यात। त्या खातीर उदरगतीच्या नांवान भाजपात गेल्ल्या आमदारांनी आता सादूर रावपाची गरज आसा। डिफेक्टरांक जर हारयतलो तर त्या बशेचो फुडारी जाय। आता गोंयांत जर गेल्ल्या आमदारांक बुद्ध शिकोवपाची काँग्रेसीची मनांतल्यान जिद्द ना तर हें जावचें ना म्हूण विजय सरदेसाय उलयला। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। हे जे डिफेक्टर गोंयांत जे डिफेक्ट जाले ते हारतले काय ना हो जो तुजो प्रश्न आहा हो प्रश्न आतां रेलवंट जाला महाराष्ट्राचे इलेक्शनाच्या खातीर। आतां महाराष्ट्रान कितें जालें, महाराष्ट्रान NCPंतल्यान 14 लिडर फुटले आनी BJPन गेले। 14तले 7 जिखले म्हणल्यार 14तले 8 जाण हारले। तातूंत एक सामको प्रेस्टिजियस साताराच्या इलेक्शनान जंय शरद पवार पावसान उबो रावन ताणें कॅम्पेन केली। एक जाणटो सिनियर लिडर पावसान उबो रावता, कॅम्पेन करता आनी खरो मराठो कोण हें सिद्ध करून दाखयता। हें आमी महाराष्ट्रान पळयतात। काँग्रेसींतले आमी 10 जाण फुटिल्ले, 10 जाण फुटले, तातूंतले 6 जाण जिखले म्हळ्यार 4च हारले। बरेच NCPन 8 जाण हारले। हाजो अर्थ कितें की डिफेक्टरांक जर हारयतलो जाल्यार ते भशेन लिडर जाय, जो लिडर लोकां मदीं वता, लोकांचे इमोशन जागयता आनी हे डिफेक्टरांक हारयता। आतां हे गोंयान जें डिफेक्शन जालां, जे 10 जाण होलसेल डिफेक्ट जाले, हांकां वडोवपी गोंयांत शरद पवार कोण आसा? काँग्रेसीन शरद पवार आसचो पडलो। गोंयांत काँग्रेसीन शरद पवार एट द मोमेंट कोण दिसना। दुसरें म्हणल्यार हे जे डिफेक्ट जाल्या हे खरें सोडून गेल्या काय हांकां धाडल्या, हाजे हे प्रश्नाचें उत्तर अजून गोंयचे जनतेक मेळूंक ना। काल सुदीन ढवळीकरान एक प्रश्न घालो की 5 काँग्रेसीन आमदार आसा आनी तातूंतलो एकूय मनीस तुमकां हांचेर डिफेक्शनाची केस घालपाक मेळना काय म्हणून। म्हाका दिसता प्रश्न म्हत्वाचो आहा आनी ह्या प्रश्नाचें उत्तर काँग्रेसीन दिवंकूय जाय। हाऊ सिरियसली द काँग्रेस इज लुकिंग एट दीस डिफेक्शन। काँग्रेसीकूच जर भितरल्यान निर्धार तांचो जर ठाम ना, तांचेच जर एक रिजॉल्व फर्म जावंक ना की आमी आमचे डिफेक्ट जाले, आमची पार्टीचें नांव पेड्यार केलां म्हणून आमी तांकां दाखयतले म्हणून, हें जायना जाल्यार फुडें कांय जावंक पावना। आतां आमचो पक्ष नवो पक्ष आहा, सगळ्यान नवो पक्ष गोंयांत म्हणटा तो आमचो। आमी सरकार केलो, आमी सरकारांतले भायर पडले, सगळें जालें, सगळे पक्ष फुटले, आमचो पक्ष फुटूंक ना। आमचो पक्ष आहा थंय आहा।